हांगा जे आमी हांगा आयज येयल्ले आसा हो जो टावर येयल्लो आसा हांगा हिरो होंडाच्या समोर सर्कला कडेन, तो एक्चुली तेंच्यांनी रिलायन्साचो टावर आसा, तेंच्यांनी पंचायतीन आमकां अप्लाय केल्ले. हेज्या खातीर आमी तांकां एनओसी बी कांय दिवंक ना, कित्याक लोकांची खूब हे आसता, कंप्लेन्स आसता ग्रामसभेक हे, सो आमी तांकां हे दिवंक ना. 2 म्हयन्या पयलीं तेंच्यांनी अप्लाय केल्ले, पूण आमी तांकां एनओसी बी कितें कांय दिवंक ना. पूण तरी आसतना तेंच्यांनी विदावट एनी कन्सर्न तेंच्यांनी हेजो व्हडलो स्ट्रक्चर उबो केलो. आनी फ्रॉम सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीन सुद्दां हें दिल्लें आसा की तांकां असलें कांयच तेंच्यांनी हे एनओसी बी कांय हें करूंक ना. पॉल्युशन कंट्रोलाक हें दिल्लें आसा की तेंगे इल्लीगल, टोटल इल्लीगल स्ट्रक्चर म्हणून तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायतीक लेटर केल्लें आसा. सो तेंच्यांनी without any concern, without any panchayat NOC तेंच्यांनी हें केल्लें आसा. सो आयज आमी हांगा येवन सगळे पंच मेंबर, डेप्युटी, आमचे सगळे बाकीचे पंच मेंबर येवन आमी तें काम तें स्टॉप केल्लें आसा. आनी आमी रोखडेच तेजेर एक्शन घेतले आनी तें आमी हें करपाक दिवचें ना, कित्याक लोकांची खुबश्यो कंप्लेनी. बाकीचे जे आमचे वाड्यान जे पेना दे फ्रांकान टावर्स आसा, आमी सगळ्यांक स्टॉप केल्ले आसा.